रोहन खंवटेन म्हटलें, आमच्या आमदाराचें नांव घेतलें विरेशाच्यान, म्हणून लागलो तूं थंय चिंबला चडसो वयता इंदिरानगरान, आनी आयज जर चिंबलाचें जर नांव जर जालां जाल्यार तें बिकॉज ऑफ टाउट्स जे चिंबलाचे नेता म्हणून, आनी तांकां आमी अशेंच दवरपाचें, ते स्लम जाला तांकां अशेंच दवरपाचें, म्हणजे तेंची आमी उदरगत करपाचीच ना. सो हेच्या वयल्यान तुवें तुज्या मनांतली गजाल सांगली. पयलें एक तुवें एक्सेप्ट केलें की जे चिंबला इंदिरानगर आयज जाला भितर, आयज जर पणजे शहरान जे क्रायम्स जाता नाजाल्यार जे टाउट्स आसा हे मेजॉरिटी इंदिरानगरचे चिंबलाचे म्हणून तूं एक्सेप्ट करता. कित्याक तुका खबर आहा, तूं टुरिजम मिनिस्टर, तुज्या कडेन कंप्लेंट्स पावता, लोक कंप्लेंट धाडटा, भितर नांवां वचून हें करून मागीर फावर मागपाक तुज्याच कडेन येता आसतलें, कित्याक तुजोच सरकारान त्या चिंबलाच्या इंदिरानगरच्या टाउट्सांक तुकाच सोडचें पडटा. हें तूं जाणा सारकें, म्हणून तुवें तें आयज एक्सेप्ट केलें. बरी गजाल, कित्याक आमी इतले दीस जे गजाल सांगताले ते तुवें सांगलें. तुवें रुडॉल्फाक होय प्रश्न केलो की तूं जाणा की चिंबला कित्याक फेमस आसा तें, इंदिरानगर कित्याक फेमस आसा. सगळ्यांक खबर आहा, इट इज फेमस फॉर क्रायम्स, क्रिमिनल एक्टिविटीज. हेंय तुवें एक्सेप्ट केलें. आनी तें जावनूय तुजो सरकार म्हाजे घराच्या अंडर ते सगळ्यांची घरां इल्लिगल जे लँड एन्क्रोच केला गव्हर्मेंट लँडाचेर, कमदाद लँडाचेर, ते सगळें रेगुलरायज करपाक लागून थंय मिटींग घेतली, फॉर्मां वाटली, तुज्या सरकारान थंय वाटली. CM प्रमोद सावंत आसलो, रुडॉल्फ आसलो, आनी तुजो सरकार आसलो. तो सरकार थंय तेच टाउट्सांक रेगुलरायज घरां तेंची करपाक, तांकां एवॉर्ड दिवपाक, तेच क्रिमिनल्सांक तेंची घरां रेगुलरायज करपाक, जेंच्यांनी आमचो जागो चोरला तो रेगुलरायज करपाक तुमी थंय प्रोग्राम करता आनी तांकां एवॉर्ड दिता. जाल्यार रोहन खंवटेक हांव चवथो प्रश्न विचारता की हें जे तूं आयज उलयला स्लम रिहेबिलिटेशन करून तांकां प्रोग्राम दिवपाचो म्हणून, तुका विचारता की हो जो युनिटी मॉल तूं हाडटा तो तांकां लागून हाडटा काय गोंयकारांक लागून हाडटा? हो एक व्हडलो प्रश्न पडटा. जेन्ना तूं गोंयकारांचें उलयता, चिंबलाकारांचें, मेर्शेकारांचें आनी सेंटाक्रूज आमचे गांवाचें उलयता, तेन्ना हे स्लम्स मदीं खंयच्यान येता? सो तुवें आन्सर करपाक जाय की हांगा ते स्लम्स जे जाला इल्लिगल, आयज कोण टाउट्स करता, हें करता, तांकांय थंयसर तूं एकोमोडेट करतलो. जशे चिंबलाचे टाउट्स कॅसिनोच्या भायर रावता, जशे चिंबलाचे इंदिरानगरचे टाउट्स, इंदिरानगर म्हणया, इंदिरानगरचे टाउट्स जशे बस स्टँडाचेर रावता, पुला कडेन रावता, चर्ची कडेन रावता, प्रत्येक पणजेच्या कॉर्नराचेर रावतात आनी ट्युरिस्टांक हॅरेस करता, आयज तेच इंदिरानगरचे टाउट्स तशेंच युनिटी मॉला कडेन दवरपाचो तुजो प्लॅन आसा काय? हो आमचो चवथो प्रश्न आसा.